भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 146 verse 10 आमकां म्हणटा की ह्या सकाळीच्या वेळा वर्ते भासोनी अशी म्हणटा की सर्वेस्पर सासनाक रासवड चलयता तुजो देव सियोना सासनाच्या सासनाक. सर्वेस्पर सासनाक रासवडकी चलयता. सर्वेस्पर सासनाक रासवडकी चलयता. ओळी 7 म्हणटा की दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. आज कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. परतून म्हणटा वळी 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. वळी 9 सर्वेस्पर पारक्यांक राखता. अनाथांक आनी विधव्यांक सांबाळटा पूण नश्ट्यांची वाट वोंकडी करता. आज पळय म्हणजे बो अपुर्बायची उतरां ह्या सकाळच्या वेळा आमकां आयकोंक मेळटा. इकडे पळय परतून म्हणटा वळी 7, 8, 9, 10 इकडे वाचया जाता जाल्यार दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. सर्वेस्पर पारक्यांक राखता. अनाथांक आनी विधव्यांक सांबाळटा पूण नश्टांची वाट वोंकडी करता. सर्वेस्पर सासनाक रासवड चलयता. तुजो देव सियोन सासनाच्या सासनाक. इकडे आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया. त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया सकाळच्या वेळार वर्त्या बासोवण्या खातीर. कित्याक तो कुरड्यांचे दोळे उगडता. दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. बागवेल्ल्यांक नीट उबी करता. नितीवंताचो मोग करता. तसल्या बापाक आमच्या सर्गीच्या मोगाळ बापाक आमी काळ जाता अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. वाकणटाव दिनवासताव कित्याक तूं विस्वासी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. आमी सुकल्यारी परतून आमकां आरोन दवरून आमची दया दाखयतलो देव तूं जावन आसाय. तुज्या सर बसोवण्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. वाकणटाव आनी दिनवासताव. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर दिसाचो आशिर्वाद असो बेसांवाचो कृपेचो आमच्या जण एकल्याचो जावं दी. तुम्ही हाताखाली कामां पावता पावों दी. तुमचे कश्ट आज तुमकां सोड नसूं दी.
आशीर्वाद तुमच्या जिविता वळण दी पवित्र दैविक सगत पवित्र दैविक पदवी जण एकल्याचे देवन दी पवित्र आत्मा आयसो दी सोलोंक आमकां आदार दिवन दी बळ दिवन दी आज कृपा लाभून दी पवित्र आत्मास आमकां वाट दाखोवन दी पवित्र आत्मा आज आमकां पवित्रपणान जिवंक शिकोवन दी जावं फुरो जायते तेवढे आमी नकारात्म्याची उलोवणें उलयता हेरांची खबरो साडयो जावं फुरो नांव पाड करची जावं कितें ना कितें आमच्या जिवितांत देवसा थोडे ताळण्यो हाडून घालता आज माग्या पवित्र आत्म्या तूं म्हाका चलोन व्हर वायट तर मेकळे कर आज बापाची खुशी कितें म्हणून समजून घेवंक बापाची खुशी करूंक म्हाका कृपा लाभय बळ लाभय म्हणून माग्या आज म्हज्या मोगाचें वाचचें हे कडेन आमी रोमाकाराच्या पत्रांत 13:8 वाचचें रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 8 आमकां म्हणटा की बापूर म्हणटा की एकामेकाचो मोग करचो ह्यो एक रिणा भायर कोणाचें कसलेंच रिणांत तुमी रावा नाकात पळय परतून म्हणटा एकामेकाचो मोग करचो ह्या एका रिणा भायर कोणाचें कसलेंय रिणांत तुमी रावा नाकात कित्याक पेलाचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा पेलाचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा पेलाचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा बोवा पूर्वची एक धाकटी वळी म्हणटा पेलाच्या मोगा विशा म्हज्या मोगाचें न्हू जायत्या पेलांची सूख आमी स्वच्छ बदला आमी पेलां खातीर मागल्यार कितलें बरें जातें न्ही आज जायते पटी म्हज्या गांवाची सूख कितल्या फुडें हांव सोदतें रावता म्हज्या बायलेची सूख हांव कितल्या फुडें सोदतें रावता जावं भुरग्यांची भाव भयणीची कितल्या फुडें आमी सूख सोदचें बरला जर तो अस्कस जाला म्हणून ताचे तर मागले वच जाला कितली दैवीक सगत आमचेर आनी त्या भावाचेर देवून येवची नागी तो पवित्र आत्मा म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां वर्त्या सक्तेन वर्त्या दैवीक कृपेन भरसो नागी आज म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक घडी पळय स्तेपन जिवीत पळय जेन्ना स्तेपन फातरयता आसतना ताणें इतलेंच बापा ती कितें करतात नेणात ती नेणात बापा तांकां बक्षी तक्षण स्तेपन पळयलो सर्ग उक्तो जालो बापाच्या उजव्या जिजूक ताणें पळयलो पळय म्हज्या मोगचें एक ल्हानशें मागणें स्तेपनाचें स्तेपनाक जे विशीं म्हणून भायर सरला तर स्तेपन फातर उडयता आसात फातर लागता रगत भायर येता आसा स्तेपन बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात नेणात ते मरणाचे तोंडीर स्तेपन म्हणटा की बक्षी बापा तांकां बापा ती तुजी भुरगीं हांवी तुजो भुरगो पळय एक ल्हानशा मागण्याद्वारे सर्ग उक्तो जालो आनी जिवंत आसतना ताणें सर्ग पळयलो मोगाचें न्हू आमी सर्ग पळोवची जण एकली आमी सर्गीची निवासी जावंक जाय आज सर्गीच्या राजा रिक्षी मोगाची भाव भयणी आमी जावंक जाय आज त्या खातीर म्हणटा पळय एकामेकाचो मोग कसो ह्या एका रिणा भायर कोणाचेच कसलेंच रिणांत तुमी रावा नाकात कित्याक पेलाचो मोग करतलो नियम शास्त्र पाळ कोलेस्कराच्या पत्रांत 23:3 वळी 1 आनी 2 आनी वळी 13 पळय हांगा म्हणटा की क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवन जाल्यार तर सर्गीच्या वस्तूक तुमी अत्रे घा परतून म्हणटा आयकाया क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवन जाल्यार तर सर्गीच्या वस्तू तुमी अत्रे घा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा आज सर्गीच्या बऱ्या वस्तूक आज अत्रे घालुया म्हज्या मोगाचें न्हू स्तेपनान तेच केलें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणात सर्गीचे वस्तू तो अत्रे घालो क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसले स्तेपनान ह्या संवसारांत आसतना पळयले मोगाचें न्हू आमी क्रिस्ताक पळोवची जण एकली ताच्या मोगाची भुरगीं जावंक जाय क्रिस्ताक पळोवची त्या खातीर सिम्याव म्हणजे मोगाचें न्हू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता बाळका हातान घेवन म्हणा लागलो गे आतां जाल्यार रे बापा म्हाका व्हर संतोशान कित्याक हांवें सडवंदारा पळयलें हन्ना म्हणली प्रभादीन त्याच देवाच्या तेंपलांत कितलीं वर्सां आसली तिणें जेजूक पळयलें आमच्या जिवितांत जेजूक पळोवंक जाय सिम्या म्हणटा गे आतां तरी म्हाका व्हर कित्याक हांवें सडवंदारा पळयलां स्तेपनान म्हणजे म्हाका फातरयता आसतना सडवंदार सर्ग पळयलो तेणें त्या खातीर संतोशान ताणें प्राण केलो म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर वळी 13 इगडी वाची आमी एकामेकाक सोसून व्हरा मुखार आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया पण एकामेक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया म्हज्या मोगाचें न्हू बॉक्साने वर्ते जावन आसा आज एका बॉक्साने द्वारी
तुझी जिवीत कितली अद्भुतां घडटात. दुरसोंग ह्या संवसाराक कारण आसा, कितले दुरसोणाची उतरां आसा. ह्या संवसाराक कोणी परफेक्ट ना म्हणजे बरो ना. हांव तूं सगळें कितें ना कितें सोडून आमच्या जिवितांत घडत आसा. दुरसोन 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 रावच्या बदलाक आज तांकां बक्षया आनी तांचे खातीर मागया. खंडीत जावन तो एक व्यक्ती एक दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. जर तो परिवर्तन जालो वयसला धराळ बेसांव आनी कृपा देव तुवें जिवितांत देवयता. आज म्हणटा की परतून वाचया, संवसारी वस्तू गमान दिनासतना सर्गेच्या वस्तूक चड आनी चड मान दिया. त्याला म्हणटा एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुरसोंग कारण आसा तरी जावं फुरो आमच्या ग्रुपांत संघ संस्थेंत इश्टांत जावं फुरो कामांत कितेंय दुरसोंची कारण आसा तरी एकामेका सोसून व्हरा. आनी परतून म्हणटा की देवाचे सोसून व्हरा, दुरसोंग कारण सोसून व्हरा. एकामेका बक्षया, तुमी दिता ते बक्षणे सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बक्षण्या बरी जावं. जर आज बक्षिताय तुज्या भावाक, जर तूं बक्षिताय तुज्या पेल्याक, जर तूं बक्षिताय तुज्या इश्टाक, जेजून दिल्ल्या बक्षण्या बरी ते बक्षणे जावं दी. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचेर तसो जेजू तुका वर्त करतलो आनी तसो जेजू तुका आशिर्वादान भरतलो. आयज आमच्या जिवितांत एकामेका थंय जावं फुरो, इश्टाक थंय जावं फुरो, मुखार फाटी जावं फुरो जायती दुरसोंची कारणां आसात. आमी दुरसा ते रावला, दुरसोनूच आसतल्या. त्याच्या बदलाक आमी मागूंक सुरू करया. मागतालो हर एक लोक घेता, मागतालो हर एक लोक घेता. म्हज्या मोगाचेर ती आशिर्वादां आज आमी सोडून घेया. हांगा आसते लाईव्ह टेस्टमनी एक आयकुया आनी एक गायनांत आमी भाग घेवया. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडां मुजेर आयल्या वेळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडां मुजेर आयल्या वेळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो. हर एक गरजेर म्हाका पावसो. तूं म्हजो इश्ट मोगाचो. हर एक गरजेर म्हाका पावसो. तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडां मुजेर आयल्या वेळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा. हांव नाला सुपारासून उलयतां.
आयजूच हांव बॉम्बेसान हिंगा येयल्या हे सेकेंड दिसाचे मागणी आयकोंक म्हाका खोशी जाता की हांव आयज लायव्ह टेस्टिमनी दिता. पयलेच फावट हांवें यूट्यूबाचेर म्हाजे होनयेन म्हाका धाडलेले ते हांव आयकताली. पयलेच दिसा म्हाका जेजून सांगले तुजे पयशे ट्युशनाचे पयशे जे तुजे रावल्यात ड्युरींग कोवीड ते तुका पत्ते मेवतले. आनी दुसरेच दिसा म्हाजे स्टुडंटान म्हाजे पयशे हाडून म्हाका पत्ते केले. हांव ट्रॅवलींग सेकेंड टेस्टिमनी हांव ट्रॅवलींग करतना म्हाका वॉमिटींग जातालें आनी हे 1.5 वर्सां सावन हांव हे मागणें आयकतां. आनी आतां म्हाका हांव सिनेमन घेताली सिनेमन दालचिनी घेताली हांव ट्रॅवलींग करतना. पूण 2-3 फावट आतां हांव ट्रॅवलींग करतां पूण म्हाका वॉमिटींग जायना. आय प्रेज यू जीजस. थँक्यू जीजस. आनीक एक टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या घोवाक. तेका इन्क्रिमेंट एक्चुली तेका 600-700 ही जाताली वर्साक. पूण हे मागणें आयकतकूच गेल्या वर्सा तेका एकदांच 3000 तेचे इन्क्रिमेंट जाले. सो आय थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आय अडोर यू जीजस. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हाका एक टेस्टिमनी दिवंक म्हज्या भावाची. म्हज्या भावा खातीर हांवें पेटिशन बरोवन घाल्लें की ताच्या दोळ्याचें ऑपरेशन आसा कॅट्रॅक्ट सर्जरी. ती कॅट्रॅक्ट सर्जरी बऱ्या रितीन जाला आनी ताका फायनान्शियल हेल्प ताच्या ऑफिसांतून ताका मेळ्ळा. येदो व्हड उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच तुमच्या टिमाकी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. तुमच्या वयरी मागता. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. थँक यू जीजस. थँक यू होली स्पिरिट. 5 भासोनी आमी सांगितले उसारया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितालो ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतालो. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. देवाचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तांकां फरमायलें दृढ आनी थीर रावा. भियानाकात आनी धैर्य साडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तो खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. म्हज्या मोगाचेर हांगा 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घां दिवया. Praise the Lord. My name is Sheila and I'm from Belgaum. Around 3 days back, I was listening to the morning session of Brother Prakash and I heard a testimony about a woman who lost her gold bracelet. She couldn't find it, so she sent a prayer request and they gave her a word of God to her and she kept repeating and miraculously she found her gold bracelet. During her testimony, I just remembered about my gold earrings which I had lost around 4 years back. And I searched a lot for them when it was lost and couldn't find them anywhere. And hence I lost hope that I couldn't find them in future also. So during her testimony, I just made a small prayer in my heart saying that, Lord, there is nothing impossible for you. All things are possible. And if it is your will, then let me find my earrings. Because this woman could find her gold bracelet through your word. If it is your will, then let me find those earrings. And today morning, I was cleaning the showcase. And in one of the mugs, I don't know how come, I found those earrings there. And I have been cleaning this showcase for the past 3 years thoroughly. The mugs were cleaned every year. But I have never found those earrings there. And today it was indeed a miracle that I found them there. I realized that there is power in every prayer that you make from your heart, and Jesus hears to that prayer and he puts it into action. Thank you, Lord, and praise the Lord. All glory to you, Lord Jesus. Thank you, Brother Prakash and your team. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus, for this wonderful day.
I'm from Bangalore. I was jobless since 5 years, and I was looking for a job, and I was desperate. I was sitting at home, and my mind was blank. Then I was hearing Brother Prakash prayer since 2 years, and I used to put petition. I had attended 2 interviews for government, but I couldn't select. Then on the third interview, I was not at all interested to go for that interview, but I had put a petition before going for the interview. All of suddenly I had gone for that interview. Then in my mind I was thinking that I might not get this interview, but by God's grace I got passed in this interview, and I got selected, and I got a good job in government in abroad, with good salary. I thank Jesus for this wonderful and marvelous blessings He has showered upon me. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash team, for your marvelous blessings and prayers upon all the people and all over the world. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. एगडी आमचे दोळे धांपया, आमच्या हात आमी उक्ते दवरया, मागया वडा आमच्या जिवितांत कितल्या दुर्साते आसूं आज पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय, पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानान म्हाका भर, पवित्र आत्म्या सर्गीच्या ग्रेस्क्यान म्हाका भर, पवित्र आत्म्या म्हजे उण्यापण पयस कर, पवित्र आत्म्या आज तुज्या कृपेन म्हाका भर. एक घडी मागा, दोळे आमचे धांपया आनी सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया. मागाळ बापा, आज आमी मागता आमच्या कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला, जण एकल्या भावणीची काकूत कर बापा. बापा सगळ्या बंदडा बंद करता सुटकाला बापा, सगळ्या वाईटाचो निवार बापा. बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तळेस लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाक काम ना, आज कोण कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान आसा, बेसन आसा, जण एकल्याची दायत गे बापा. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या नांवान आशीर्वाद बेसमा आम्हा सर्वांची जिवितां आज देवन येवं दी. सगळ्या वाईट विघ्नांतावन अनवरांतान आमकां राखून व्हर बापा. आज मागता हांव कितली भुरग्या स्पिडेस आसा, तरणाटे आज कश्टान आसा, काम ना तांकां, इवन कितें करचें कळीत ना. आज ह्या जण एकल्याची दायत गे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक थरान फलां ब्रेस्तराचो दीस दनपार 1 वरां तावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन विनवण्या खातीर आसतलें. 6:30 7 मीस 7 तावन 9:15 वरां विशेष आराधन ह्या जग आमच्या मदें आसतलें आनी आमच्या एंटायर टीम त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू माग्या ह्या ब्रेस्तरा वरती दैवी सकत आमी अनुभव करचे खातीर दुरसो कारण आसा तरी बक्षिया, दुरसो कारण आसा तरी बक्षिया. आज बॉक्साने जेजून दिल्ल्या त्या बॉक्साने बरी आमची जिवितां जावं दी. बक्षिया आमी, देव आमकां परतून वंस सुबारतलो. उरली अनाउन्समेंटा तुमी ह्या वेळा आयकतले आहात. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू नोव्हेंबरच्या 12 तारखेतावन 17 तारखे पर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 18 नोव्हेंबर तावन 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लॅंचर्डस्टाउन ह्या सुवातेर 2 तावन 5:30 वरां आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादारा कोणी असल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा.
ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया आमेन. परत आमी 4 टेस्टिमनी आयकुया. म्हजें नांव मिलाग्रीन डिसोजा. हांव वाळ्यातान उलयतां. ब्रदर प्रकाशा कडेन हांव सांगलें म्हजे दुयेक एक काम फावो कर म्हणून, आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें वाचत आसलेलें. आतां म्हजे दुयेक एक काम फावो जालां. देवाक हांव अर्गां दितां. होगळा तुका, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वखणटां तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव पेद्रिना कुईक तावन उलयतां आनी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां आनी टेस्टिमनी दिवंक वेळ जाल्ल्या पासत देवा लागीं भोगसणें मागतां. पयली टेस्टिमनी. म्हजो भाव UKन काम करतना ताचें बोट मिशनांत वचोन ताच्या बोटाचो कुडको पडलोलो. तेन्ना तें बोट बेगीच बरें जावंक हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोंक सांगलेलें आनी ताणें आमकां देवाचें उतर दिल्लें. तें आमी मागोत आसल्यां. आतां म्हजो भाव बरो जावन तो परतून कामाक लागला. जावं देवाक आर्गां आनी दिनवास. दुसरी टेस्टिमनी. म्हजे भयणीक UKंत वचपाचो प्रोसेस करतना कांयच आडखळ नासतना ताचें काम जावंक हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोंक सांगलेलें आनी ताणें देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव सदांच मागतालीं. आनी आतां म्हजी भयण UKंत वचोन पावला आनी कामाक लागलां. देवाक आर्गां, वाखाणी आनी दिनवास. तिसरी टेस्टिमनी. म्हजो पूत सदांच सगळ्या टायमार फोनांत गेमी खेळटालो. हांव सदांच साक्रामेंता लागीं मागतालीं की म्हजो पूत हे फोनाच्या एडिक्शना सावन पयस सरो. आनी आतां म्हजो पूत गेमी डिलीट करून गेमी खेळना. हांव देवाक काळजांत सावन आर्गां दितां, वाखाणटां आनी दिनवासतां. तशेंच डिवायन मर्सी टिमांत वावुरतल्या पाद्री, डिकन्सांक आनी सगळ्या वांगड्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव नाला सोपारातावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आसयतां. म्हजो पूत 8 म्हयने जावन कामा खातीर सोदनेर आसलो. आतां ताका काम मेळ्ळां. त्या देखून हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनेट डिसोजा म्हज्या नातीची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका सुमार फावटी कंटिन्युअस ताप येतलो. डॉक्टरान ब्लड टेस्ट करीचे डेंगू आसूं पुरो म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन केलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. फिलिपिन्स 4:6, साम 118, 6:7, साम 34:19. आमी हे कंटिन्युअस रिपीट करनासल्या. आमच्या देवान देवाच्या आज्या पावरी आमचें बाळ हुशार जालें. इतले व्हड आजाप केल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. थँक्यू. लव यू जिजस. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागतां.